हॅलो, आयज आमी नुस्त्याक येयल्ले आसा. नुस्त्याक आमी सद्या आमी अरेबियन सीन पावल्ले आहा आनी आमी एक ट्रॅडिशनल फिशरमॅन आनी जाली 35 वर्सां जाली आमी हे नुस्त्याचें काम करता. आनी मोदल्या काळान म्हाज्या मोदल्या काळान हांव 10 वर्सां टॅक्सी चलयतालो तेन्ना UKचे आमचे फ्रेंड खूब आसलेले आनी लास्ट 10 वर्सां हांवें टॅक्सी बंद करून सरकारान आमचेर कडक कारवाय केली. आमी माफिया म्हटले, आमी लुटमार करता म्हटले म्हणून हांव परतो म्हाज्या नुस्त्याच्या धंद्यांक येयलो. जेन्ना हांव टॅक्सी चलयतालो तेन्ना म्हाजे जायते UK फ्रेंड आसले, ते आयज 10 वर्सांनी म्हाका सोदपाक येयल्या. हांव टॅक्सी चलयना म्हणून तो म्हाका पळोवपाक आयज म्हाज्या वड्यार येयल्ले आहा. आनी तुमकां हांव आतां दाखयतलो म्हाजे फ्रेंड UKसून, ते आमकां टॅक्सी चलयताले, ते आमकां कितले मोग घालताले आनी आमी तेंचेर कितले मोग घालताले. आनी गव्हर्मेंट म्हणटा आमकां माफिया आनी लुटमार म्हणटा. तर हांव दाखयता तुमकां आमचे UK फ्रेंड, हेजे म्हाजे हे दिसता पळय नेट ओडटा जळ ओडटा म्हाज्या वांगडा. आमी गोंयकार तशेंच UK फ्रेंड. ते बरेंत इन्जॉय करता. संजय कलंगुटकर माय फ्रेंड, राजेन मडगांवकर माय फ्रेंड, आनी हे आमचे आदले 15-16 वर्सांचे फ्रेंड, ते आमकां सोदपाक येयल्या. आयज आमी खंय नुस्तें काडटा कितें करता तें पळोवपाक. आनी सरकार म्हणटा आमकां टॅक्सी ड्रायव्हर माफिया. सरकाराक सांगूंक सोदता आमी आमचे इंग्लीश फ्रेंड, आमचे UK, रशिया, मागीर सगळे विदेशी फ्रेंड, आमी तेंकां कसो मोग दिवन आसा ते आमकां कशें सोदपाक गेले पळय, ते सगळे सोदपाक आयज म्हाज्या वांगडा फिशींग कोत्ता मोगाचो.